नमस्कार सर. सुंदर असो कलाविष्कार मासोडे संस्थेन हांगासर प्रयोग सादर केल्लो आसा. ह्या सावयवेरे वळवय वाठार कलाकारांची भूंय आनी तुमी इतलो हे सगळे कलाकार जे आसा नाट्य रसीक जे आसा नाटकाची जाण आशिल्ले लोक हांगासर आसा आनी तांणी इतले उत्स्फूर्तीन तुमच्या नाटकाक दाद दिल्ली आसा ते पळोवन तोखणाय करून दिसता की खरेंच नाट्य प्रयोग सुंदर जाल्लो आसा. आनी ह्या नाटकांतल्यान गोंयच्या इतिहासा बद्दल आयच्या जेनरेशन जे आसा पिळगेक जे आसा ती माहिती हे नाटक दितात. डॉक्टर प्रकाश वेजरेकर हांच्या हातूंतल्यान निर्माण जाल्ली कलाकृती आसा आनी विनय बाब गांवस हांणी ताका भरपूर न्याय दिल्लो आसा आनी ते लोकां मेरेन पावयल्ले आसा. नाटक खरेंच बरें जालां. नाटकाक आयिल्ले प्रेक्षक कोणूच हांगासर नाटक चालू आसतना हाल्ले ना. हेंच ह्या नाटकाचें खरें म्हळ्यार जैत अशें म्हणचें पडटलें. एकूच ऍड करूंक सोदता सर की सगळे आमचे कलाकार ग्रामीण भागातले कोणीच असो कोर्स किंवा कोण आर्टिस्ट मोठे न्हू. सो ह्या आर्टिस्टांक लागून एक शब्द. खरेंच सगळ्यांनी काम जें आसा पळय तें जीव वचून केल्लें आसा. दर एकट्यान आपले भुमिकेक न्याय दिवपाचो हांगासर प्रयत्न केल्लो आसा आनी देखूनच जे कोण रसीक आयिल्ले पळय ते फूल नाटक सोंपसर कोणूच हालो ना.